ह्या फावट मिरयांची चड पिकावळायल्यान अशी माहिती मिरयांचे पीक घेवपी शेतकारां कडल्यान मेवता. मिरयांच्या पिकावळी खातीर अंदू पोषक वातावरण जाल्ल्या कारणान पिकावळ वाडल्या. गरम मसला खातीर तशेंच आयुर्वेदीक वखदां खातीर मिरयांचो वापर करता. मसलांच्या साहित्या भितर मिरयांचें मोल चड आसता. ते खातीर शेतकाऱ्यांक आतां मिरयांच्या पिकावळींतल्यान बरें मोल मेळटलें अशें दिसता.